खातीर पुराय गोंय पेटून उठला एक वटेन प्रोटेस्ट जाता कंप्लेनी जाता इवन तेंची काल बेल रिजेक्ट जाली हो सिच्युएशन कशा तरेन पळयता तुमी कारण तुमी सरकारांत आहा पावर नाही कारण कितें आसा पळय तो मॅटर आतां कोर्टान आसा तेंचेर FIR वगैरे जाल्ले आनी त्यामुळे ताचेर आनी वेगळो कॉमेंट करप ना पण त्या हातूंत एक गोश्ट जाली की ते डेमॉन्स्ट्रेट ज्या लोकांनी केलें ते करता आसतना तेंच्यांनी कायदो आपल्या हातांत घेतलो आनी केलें नाहक सालसेती भितर पूर्ण दीसभर बंद दवरप उगीच बाबड्या जे लोक आपल्या म्हणजे एक तर भुरग्याक हांवें पळयलें की ते आपल्या स्कुटरीचेर बापाच्या फाटल्यान बशिल्ले आनी तो चलयतालो तेजें हेल्मेट काडून त्या आंदोलन करपी लोकांनी तेच्या तकलेर मारप ताका मारप त्या भुरग्याच्या समोर दिस इज व्हेरी रॉंग आनी त्यामुळे आंदोलन लोकशाये भितर आंदोलन करप कांय हरकत नासता पण आंदोलन करता आसतना तें सिस्टमॅटीक वे करूं जाय नाहक दुसऱ्याक त्रास दिवं जायना कोण तरी एकटो आपल्या बापूय हॉस्पिटलान आहा म्हणून वयतालो ताका मारप आनी त्यामुळे प्रत्येकाची ही जी कायदो हातान घेवन जे हें केलें तें इज रॉंग तें जावं जायना पण ह्या गजालीर राहुल गांधीनूय एक हें केल्लो ते राहुल गांधी म्हणजे कशें जाला तो जाल्यार नौटंकी तो कितें उलयता तो ताकाच खबर ना ताका पयलीं अर्दो खबर ना हांगले विशय आनी मागीर तो टिटकार ताका दिसलें की दोनूय कडेन तो निवडून येतलो म्हणून सत्तेन आनी त्यामुळे ताका तो हरियाणांत तर तो खूश आशिल्लो हरियाणा आनीक चार सीट वाडपाचे हेची एंट्री जावन तेंचे ते सीट गेले तेचेर आनी कितें उलोवपाचें राहुल गांधी ही तेच करत आयिल्लो आसा तो कितें केन्ना उलयता आनी कितें करत ताचो हें ना आनी त्यामुळे ताका हांगली अर्दी खबर ना